राजधानी पणजीत आशिल्ल्या आंतरराज्य बस टर्मिनलाची सामकी चवथी काय जाल्या. ह्या बस टर्मिनलाचेर कसल्योच मुळाव्यो साधन सुविधा नाशिल्ल्यान गोंयांत येवपी पर्यटकांक बरोच त्रास जाता. थळावो आमदार तशेंच महापौराक ह्या बस टर्मिनलाच्या अवतिकाये विशीं सांगून लेगीत कांयच फायदो जालो ना. देखून हो बस टर्मिनल बसकार तशेंच लोकांक खातीर गैरसोयीचो जाल्ल्याची तिडक बस ऑपरेटरांनी उक्तायल्या. स्मार्ट सिटी पणजेच्या आंतरराज्य बस टर्मिनलाचेर पर्यटक तशेंच बस ऑपरेटरां खातीर एक सुलभ शौचालय सोडल्यार बस टर्मिनल म्हणपा सारक्यो कसल्योच सुविधा ना. गोंयांत येवपी हजारांनी पर्यटक ह्याच बस टर्मिनला वेल्यान यो वच करतात. मात आतां पावसा पासून बचाव करपा खातीर हांगासर सादी शेड लेगीत ना. तशेंच ह्या टर्मिनलाचेर कोयराचे साम्राज्य पातळा, जाका लागून हो टर्मिनल कमी आनी डंप यार्ड चड दिसता. तशेंच एकय डस्टबीन नाशिल्ल्यान सगळे कडेन कोयराचे ढीग दिसून येता. हांगा विचारपूस करपा खातीर काउंटर तशेंच खंयच्या शाराची बस खंयच्यान सुट्टा हें दाखोवपी बोर्ड लेगीत ना. हांगा देंवतकच फुडें वचपाक टॅक्सी वा रिक्षा लागीं मेळनात, देखून पर्यटकांक पयस चलत वचचें पडटा. टर्मिनलाचेर भितर आनी भायर सरपाक एकच वाट आशिल्ल्यान येरादारीची कळणी जाता. फाटली 7 वर्सां जाली बस टर्मिनलाची अशीच परिस्थिती आसा. स्मार्ट सिटीच्यो बाता मारपी सरकार आनी थळाव्या आमदाराकूय हे गजालीचे पडून गेल्ले नाशे दिसता. ताका लागून हो बस टर्मिनल न्हय, हो प्रॉब्लेम बस स्टँड जाला अशी तिडक हरी गोवेकार ह्या बस ऑपरेटरान उक्तायला. टोटल बस स्टँड जो हा प्रॉब्लम बस स्टँड किदें आहा सारकें, हांगा कांयच ना. फेसिलिटी किदें हांगा, शेड आहा, मेन शेड जवळ जवळ 7 वर्सां जाली बोबाट मारीत आहा. उलयता तेका बोबाट मारची पडटा. बोबाट हो शब्द घेवचो पडटा. कित्याक नंबर कोणाच कडेन कांय जायना. सिद्धार्थ कुंकळकर MLA आसतना हांव उलयता, सदांच सांगता, तेणें पेवर्स घालून दिल्ले म्हणून हांगा एक मातशें लिपेज दिसता. गाडयो हाडल्या, कोणाचे कोणें तालांव दिला ते डंप केल्ली आसा गाडयो, तेजेर आतां झाडां जाल्यां आनी शेड ना. हांगा वेवस्था म्हणल्यार कांयच ना. तुमी सुद्दां पळोवंक शकता आं कितें आहा, कांयच ना. 7 वर्सां आमी बोबाट मारतात, उलयता, कोण कांय एक्शन घेयना ना. मेयर घेयना, मेयर जर घेयना, MLA आहा पणजेचो तो घेयना. पॅसेंजर जातात मरे, भुरगीं, धाकटी भुरगीं येता, बायलां येता, सगळें ट्युरिजमाच्या मार्फत जो इन्कम येता तो हांगा थोडो घालपाक जावं मरे, शेड करपाक जाय. टॉयलेट म्हणल्यार आहा तो लिपेज ना, कांय ना, कांय ना, कांय ना. पयशे कलेक्ट करता ते गोंयकार न्हू, हे भायल्यांक एक ते लिजार दिता. गोंयकार जोडिना, भायले लोक जोडटा लिजार ते. तांकां कितें पयसो घेवपाचो, कलेक्ट करपाचो, जोडपाचें, वचपाचें न्ही. आतां हांव जें आसा तो पणजेचो, गोंयच्या कॅपिटल सिटीचो हो इंटरस्टेट बस टर्मिनल. आनी ताजी परिस्थिती जर तुमी पळयत जाल्यार ह्या बस टर्मिनलाच्या नांवाचेर फक्त हांगा दोनूच ज्यो सुविधा आसात, त्यो म्हणजे एक हांगा एक टॉयलेट आसा आनी दुसरें म्हणजे हे गाडे लोकांनी घातल्या. ताजे शिवाय हांगा दुसरें आनी कांयच ना. हो प्लेन ग्रावंड आसा, कसल्योच तरेच्यो हांगा सुविधा ना. फाटली कितलीशीच वर्सां जालीं हो इंटरस्टेट बस टर्मिनल हांगा चलता. हांच्यान एवरी डे शेकड्यांनी बसी भारताच्या वेगवेगळ्या कॉर्नराक वता. पूण हांगा अशे शेकड्यांनी लोकय ट्युरिस्ट अख्खे गोंय भारतभरच्यान येता. पूण तांच्या हांगा कितें मेळटा पळोवपाक, तर हांगा बुरशेपणां सगळीं, घाण सगळे कडेन. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे ह्या बस स्टँडाक एकच शेड ना. खंय पावस येता, आतां पावसान आतां हांगा लोक भिजता, भुरग्यांक घेवन, लगेज घेवन वतात. त्या शिवाय वतान सुद्दां लोक हांगा मेळटा. पूण हांगा एकय खंयच बसपाक शेड ना. लास्ट निमाणे हांगा जे बारीक बारीक गाडी आसा, तांचे ते बारीकशे पत्र हे घातलेले आसा तारक प्लास्टीक, ताजे पोंदा लोक पसून आपलो पावसा पासून आपलो सालवार करपाक प्रयत्न करता. सो अशी परिस्थिती ह्या पणजेच्या इंटरस्टेट बस टर्मिनलाची आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर सिनियर जर्नलिस्ट नीरज नायक.